गांव म्युन्सिपाल्टीन जे आमचे ट्रेडाचे जे रेट वाडयल्लो आहा ताका लागून आमी हो मेमोरंडम ताका दिवपाक येयले. कित्याक जेन्ना आमी मिटींग जाल्ली तेन्ना आमी तेन्ना रेजोल्युशन घेतलेलें मिटिंगेक कितें रेट वाडोवचो म्हणून. तेन्ना सगळ्यांनी एक जावन आमी 10 to 15% इतलोच हो रेट वाडोवचो म्हणून आमी तेणें डिसायड जालें आनी त्या भशेन फूल रेजोल्युशन बी सगळें घेतलेलें. मागीर जेन्ना आमी पळोवपाक गेले जाल्यार तो 10 to 15 सामको हायक जातालो म्हणजे 10 to 15% ना 100 वयर गेलो सारको पळोवपाक गेलो जाल्यार. आनी तो बारीक मनीस जो आहा तो ताका सामको इफेक्ट जावपाक लागलो. आतां तेजो कलेक्शन स्टार्ट जालें आहा ते 1 तारखेच्यान कमेन्स केलें. जेन्ना लोक येता पळय म्युन्सिपाल्टीन तेन्ना कळटा लोक बोग मारून मारून वयता आनी हो बारीक लोक जो मडगांव फातोर्डाचो बारीक धंदो करता हो तांकां सारको माल पडलेलो आसा. असो माल पडलेलो की ते हिसारता. आतां कसो लायलो पर स्क्वेअर मिटर एक जो सायन बोर्ड आहा वयलो तो आशिल्लो पयलीं आशिल्लो सायन बोर्ड पर स्क्वेअर मिटर 1080 आशिल्लो. आतां तो सायन बोर्ड पर स्क्वेअर मिटर 1,500 जाल्लो आनी पर स्क्वेअर मिटर जो वाडलो मातसो मायज जालो जाल्यार 2,000 जाल्लो. 1,000 वाडलेली आसा. असो हो रेट वाडयलो तो सगळ्यांक हांकां म्हणजे हॉटेलाक धंदो करता बारीक करता जे मडगांवाचे जे म्हणजे फातोर्डाचे हे बारीक लोक म्हणजे बहुजन समाजाचे लोक थंय धंदो करता आनी हो सगळें तांकां माल पडटा. ते सगळे येता हांगा वयर येता ते पयशे हिसारता आमकां बाबा कशें कितें वाडलें तेंकां एक फायल करून पर स्क्वेअर मिटर तांकां रेट सांगता. हें जें मॉल आसा जें हें आसा हें तांकां कोताक येता भरपाक. हे बारीक लोकांक कळना जमपाचें न्ही हें. कित्याक आयज सगळें ऑनलायन तुका सिस्टम मेळटा. ब्लिंकीट आहा झोमेटो आहा हें आहा सगळे लोक ऑनलायन तुका सगळें मागोन घेतात. ते धंदो कसो करतले बारीक मनीस. सो आमी हें तुका आमी तांकां हाका सांगपाक येयल्लें बाबा तूं हेजी मातशी स्टडी कर कशें कितें आसा तूं तेजें हें कर. हांव कितें म्हणटा जाता तितली आमची रिकवरी आसा म्युन्सिपाल्टीची ती रिकवरी करया. 35 करोड समथींग रिकवरी आहा तेजे मायज आहा. आमचे पिळयेचे गार्बेजीचे पयशे येवपाचे आहा पेट्रोल पंपाचे पयशे येवपाचे आहा ते रिकवरी कर. ते तुमी घाला हांगा. आतां थोड्या दिसांनी तुमी आतां हें ट्रेड लेसन केलां मरे थोड्या दिसांनी तुमी हावस टॅक्स वाडोवपाक लागतले. लोकांचे हे येतले ताणें सांगलेलें आसा त्या भशेन DMन फाल्यां सांगलें गव्हर्मेंटान करतलें. हें बारीक मनशाक हो सामको माल जाता म्हणून आमी सांगपाक गेले आनी आमी तेन्ना आमी 2 फावटी थंय हें बसून घेतलेलें. तेन्ना सगळे मडगांवचे लोक फातोर्डे लोक एक जावन आमी थंय म्युन्सिपाल्टी मुखार आमी हें बसून केल्लें की बाबा अशें अशें आहा हो जाता तितलो बी तुमी हें करा म्हणून. तरी पूण आमचें आयकना आनी ती हें जावना म्हणून आमी दिवपाक गेली. मडगांवच्या आमदारा कडेन एक मडगांवकर म्हणून मागता की तांणी हें जें वाडयलां तें इमिजिएट कमी करचें आनी म्युन्सिपाल्टीक उत्पन्न वाडपाकच जाय. म्युन्सिपाल्टी अशें आहा की लश्कर जें चलता तें पोटाचेर चलता आनी ताका हें लागता. तशी म्युन्सिपाल्टी जी चलोवपाक जाय ताका पयसो जाय. पूण पयसो जाय म्हण जो लिगल करता ताका त्रास करप. तुमी जे कोण इल्लिगल करतात जे कोण टॅक्स फारीक करना तांचे फाटल्यान लागात आनी तांगेली रिकवरी करपाची करात. तें करनासतना आयटो जो पयसो मेळटा तो खावपाक पडयतात. दुसरें 16 लाख रुपया पयशे कडेन करता तो क्लार्क नाच जाता ताजी रिकवर जायना. सो अशें जे ते हें जाता. म्युन्सिपाल्टीची दुसरी गजाल सोपोवालो जो आसा तो सोपोवालो तुका नाडटा. जे बारीक लोक जे बसला तांकां सोपोवालो म्हणजे नुस्त्या मार्केटान गेले आतां हरशें नुस्तें म्हारग आहा. नुस्त्या मार्केटान गेले GPD सोप घेता मडगांव म्युन्सिपाल्टी सोप घेता मागीर हो पयसो वता खंय. तुमी पयसो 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 म्हणटा कितें तुमी सामान्य मनशाक पिर्ण पयसो काडपाक पळयतात. तर मडगांवची जनता हें सहन करची ना. योग्य वेळार मडगांवची जनता तांकां उतर दितली. ताणें अशी भ्रमाक रावची न्ही की मडगांवची जनता ओगी आनी पयशे फारीक करतले म्हणून. लोक गरजे आयले पयशे फारीक करतात. दुसरें रिकवरी जर करपाक त्या रिकवरीक तुमी लक्ष घालपाक जाय न्ही. कॅबिनाक बसून हें करपाक ना. तुमी लक्ष घालपाक जाय रिकवरी कशी करप रिकवरी आनी जे बॅड डेप्स आहा ते बॅड डेप्स तुमकां तुमी ओगीच रिकवरी दाखयत रावं नाकात. बॅड डेप्स आसल्यार ताजें सोल्युशन काडात. सोल्युशन काडपा साठी तुमी बसयला न्ही. तुमी आपल्याची तकलेचो वापरच करचो ना असं ठरयलां. ब्रेन अनयुज्ड ब्रेन म्हणटा तें जर ठरयलां ह्या सगळे जे बसला ते चीफ ऑफिसर जावं नगराध्यक्ष जावं किंवा बाकीचे कोण आपल्यालो ब्रेन म्हणटा ते आमी यूज करचेच ना. अशें जर ताणें जर धरून धरलां तें चेंज करात. ब्रेन यूज करात आनी मडगांव म्युन्सिपाल्टीचें उत्पन्न कशें वाडटलें आनी सामान्य मनशाक तितूंतल्यान कितें बरी मेळटलें हे विचार करात. Today we have come here to give a memorandum to the DMA office. Today the memorandum is regarding the hike of the fees of the Margaon trade license, house tax, and regarding all these things. Today people of Margaon are not happy with this. As a councillor, we had taken a resolution on 24th March. At that time, the chairperson of Margaon Municipal had said that the rates would be between 10% to 15% high. So, but if you got to say it was not that much, it was more than 100%. So today, people of Margaon and Fatorda and Margaon people are facing all these problems. They are coming to us, asking us to reduce this, to roll back all these fees. And today,
It is very bad that today people of Margao face it. Today all the trade license, people are very big, small business. They're not a big business. But the prices have been hiked. You know, it's gone from 4,000 to 10,000 to 10,000 to 20,000. So people can't afford to pay this. मार्केटान अजून गोंयांत लोक नात कारण ब्लिंकिट, ॲमेझॉन, फ्लिपकार्ट, अलिबाबा आता जे खूबशे सगळे ॲप स्टार्ट जाल्यात. सो लोक प्रिफर सिटींग एट होम दे परचेज. आनी अशा वेळार जर मार्केट कोण चलयता मडगांव म्युन्सिपालिटीचे बारीक लोक चलयतात. बहुजन समाजाचे लोक थंय आसतात. राय फोंडेच्या वाठारांतले मंजूरबाट, आडपय हे सगळे गांवांतले लोक थंय मार्केटान बसतात. आनी अशा वेळार जर डबल ट्रिपल पयशे जर वाडोवपाक लागले तांच्यांनी हाडप खंय वचप. धंदो जर जाता म्हयन्याक जर 10,000चो आनी फारीक करचे पडले म्हयन्याक 2,000 जाल्यार पयशे हाडप खंयच्यान. खातले कितें फारीक करतले कितें. ऑफिसरांचे बाबतींत सांगता. ऑफिसरान प्रेस नाका म्हणलो हाजे कारण दोन उरूंक शकता की ऑफिसराचे वयल्यान प्रेशर आहा खरी उलोवपाक. खरी उलयल्यान तुमी पकडलो तो फाल्यां ऑफिस मिनिस्टर म्हणूंक शकता तूं इतली खरी कित्याक उलयलो काय म्हणून. सो ऑफिसर दडपणा खाली आहा. गोंयच्या ऑफिसर सगळे दडपणा खाली आहात. ट्रान्सपरन्सी करपाक सोदना. गव्हर्मेंटाक ट्रान्सपरन्सी नाका. सो ऑफिसर जर कितलो बरो उरलो आनी ताका मनांतल्यान दिसलें की हें बरोबर चलना तर वयलो म्हणटलो तूं कित्याक सांगपाक जाय आशिल्लें बरोबर चलना म्हणून सरकारचे दोश आसलो. सो ऑफिसर हे दडपणा खाली आशिल्ल्यान तांकां ट्रान्सपरन्सी गव्हर्मेंटाक ट्रान्सपरन्सी नाका आनी ते ऑफिसराचे दडपणा. सो तागेली परिस्थिती आमी समजूंक शकता की त्या दडपणा खाली वो काम करता. आतां ताणें एग्री केलें न्ही की जी वाडयल्यात अशें जावंक जायना म्हणून ताणें आमचे कडेन उलयतना एग्री केलो की आनी आपूण बरयतलो आनी आपूण तांकां आपयतलो म्हणून.